क्रेडिट सेक्टरा भितर जितले म्हणून क्रेडीट फॅसिलिटी दिवपी बँक्स, क्रेडीट बँक्स म्हण किंवा पॅक्स सोसायटी आसात. कारण गोंयांत काही पॅक्स सोसायटी सुद्दां क्रेडीट फॅसिलिटी तांची आसा आनी ती क्रेडीट सोसायटी ते शेतकाऱ्यांक वगैरे क्रेडीट दितात. तर हे सगळे क्रेडीट फॅसिलिटी आशिल्ले युनिट्सां भितर समजा NPA जाल्ले अकाउंट आसात आनी आसात, समजा म्हणजे पेक्षा आसातच, खुबशे आसात. तर तांकां ही फॅसिलिटी OTS 1 नोव्हेंबर 2023 पासून ही तांकां लागू केल्ली आसा. हाजी पयलीं OTS दिल्ली, पूण तातूंत काही शॉर्टकमिंग्स आशिल्ले आनी ती सगळी कवर करनाशिल्ले. उदाहरणार्थ गोल्ड लोन म्हण किंवा सेक्युअर्ड जे लोन आशिल्ले, सेक्युअर्ड लोन म्हणजे कोलेट्रल सेक्युरिटी बी दिल्ले, अशी जी लोन आशिल्ली पयलीं जी डबल टिबल जाल्ले आसात, ती तातूंत येनाशिल्ले. आनी म्हणून ही स्कीम जी आसा पळय न्ही, कॉम्पॅक्ट अशी स्कीम केल्ली आसा, ज्या स्किमी भितर हे सगळे प्रकारचे NPA अकाउंट्स जे आसात पळय न्ही, ते NPA अकाउंट्स क्लियर जावंक शकतले. आमी ही पॉलिसी गायडलायन्स दिल्ले आसात. प्रत्येक क्रेडीट सोसायटी म्हणात किंवा क्रेडीट फॅसिलिटी आशिल्ल्या इन्स्टिट्यूशनात ते तांच्या बोर्ड मेंबर्स आसा पळय न्ही, तातूंत भितर तांणी अप्रूव करपाक जाय आनी ती इम्प्लिमेंट करपाक जाय. इम्प्लिमेंट करता आसतना कशे पद्दतीन करची, कितले पर्यंत करची, हे तांकां सगळ्यांक गायडलायन्स दिल्ले आसात.